नमस्कार. आकाशवाणी पणजी केंद्राच्या प्रादेशीक खबरां विभागावरवीं ह्यो आसात प्रादेशीक खबरो. मुखेल खबरो. भारतीय जनता पक्षाचे सरकार संविधानाचो आदर करता. 2 एप्रिल सावन रस्ते करतना युटिलिटी डक्ट्स घालप सक्तीचें जातलें अशें मुखेलमंत्री प्रमोद सावंत हांणी सांगलें. विकसीत गोंय 2037 मेरेन पुराय करपाची मोख आसा. स्वयंपूर्ण गोंय मोहिमेक लागून भाजी तशेंच शेतमालाचें उत्पादन वाडलां अशें मंत्री डॉ प्रमोद सावंत हांणी सांगलें. पर्यटनाक उर्बा मेळपा खातीर मये रेजिडेन्सीच्या जाग्यार खाजगी कंपनी मार्फत रिसॉर्ट उबारून चलोवपाचो प्रस्ताव आसा. हे विशींची निविदा गोंय पर्यटन उदरगत महामंडळा कडल्यान बेगीनूच जारी जातली. पणजी महापालिकेचो महापौर आनी उपमहापौर पदा खातीर आयज वेंचणूक पणजे महापालिकेंत जाली. ह्या वेंचणुकेंत रोहित मोन्सेरात हांची सेगीत 5व्या वेळार महापौर म्हूण जाल्यार संजीव नायक हांची 4थ्या वेळार उपमहापौर म्हूण बिनविरोध निवड जाल्या. आतां पुराय खबरो. भारतीय जनता पक्षाचे सरकार संविधानाचो आदर करता. काँग्रेस सरकार आसतना 1960 ते 1984 मेरेन 7 खेपो घटना दुरुस्त जाल्यो हो इतिहास आसा. प्रधानमंत्री नरेंद्र मोदी संविधानाची पुजा करता. आणीबाणी कोणी लायली, संविधानाचो आदर कोण करता हें हाचे वयल्यान स्पश्ट जाता अशें मुखेलमंत्री डॉ प्रमोद सावंत हांणी सांगलें. पावणी जाल्ल्या 12 खंड ब्लॉकां पैकी उण्यांत उणे 9 खंड ब्लॉक डिसेंबर 2025 मेरेन सुरू जातले. डंपाच्या पावणेची प्रक्रिया सुरू आसा अशें मुखेलमंत्री डॉ प्रमोद सावंत हांणी सांगलें. रस्ते परत खणपाचे प्रकार बंद जावपा खातीर 2 एप्रिल सावन रस्ते करतना युटिलिटी डक्ट्स घालप सक्तीचें जातलें अशें मुखेलमंत्र्यांनी सांगलें. राज्यपालांच्या अभिभाशणा वेल्या चर्चेचो समारोप करतना मुखेलमंत्र्यांनी ही म्हायती दिली. मुखेलमंत्री डॉ प्रमोद सावंत हांच्या भाशणा उपरांत अभिभाशणा खातीर राज्यपालांक परबी दिवपी थाराव संमत जालो. रस्ते केल्ल्या उपरांत ते तरेकवार कारणां खातीर खणटात ते परत खणपाची गरज पडची न्हय म्हूण नव्या रस्त्यां खातीर युटिलिटी डक्ट्स घालप सक्तीचें जातलें. हाका लागून वीज, उदक वा घाणयाऱ्या उदका खातीरचे पायप रस्तो खणीनासतना घालप शक्य जातलें. विकसीत भारत 2047 खाला विकसीत गोंय करपाचो आराखडो करपाचो वावर सुरू आसा. I rise to present the annual financial statement for the year 25-26. मन समर्पित तन समर्पित और यह जीवन समर्पित चाहता हूँ देश की धरती तुझे कुछ और भी दे दे. विकसित भारत 2047च्या दिशेन वाटचाल करपी भारत देशाच्या हावेसाक बळगे दिवपी गोंय राज्याच्या फुडाराचो वेध घेवपी अर्थसंकल्प सादर करताना मला खूप खोस भोगता. आमचे यशस्वी प्रधानमंत्री श्री नरेंद्र मोदीजी हांच्या फुडारपणा खाला देश साधन सुविधा विकास आणि व्यक्ती विकासाचे नवे मापदंड प्रस्थापित करताना आम्ही पळयतात. ताचे निरंतर मार्गदर्शन आणि भक्कम साथ याच बळग्यार जण एकलो गोंयकार केंद्र आणि राज्य अशा डबल इंजिन सरकारच्या अभूतपूर्व कामगिरीचो प्रत्यक्ष अनुभव घेता. आमच्यो महिला भगिनी, आमचे युवा, आमचे शेतकरी, आमचे दिव्यांगजन, विद्यार्थी तसेच गोंय राज्याच्या बऱ्या ग्रीन फुडारा खातीर कार्यरत जण एकल्या गोंयकारांच्या इच्छा आकांक्षाक न्याय दिवपी अंत्योदय, सर्वोदय, ग्रामोदय हाचे भान राखपी आणि स्वयंपूर्ण गोंय या संकल्पनेक हावभाव आसा. विकसीत गोंय 2037 मेरेन पुराय करपाची मोख आसा. स्वयंपूर्ण गोंय मोहिमेक लागून भाजी तशेंच शेतमालाचें उत्पादन वाडलां. भाजयेचें उत्पादन वाडिल्ल्यान फलोत्पादन महामंडळा वरवीं जावपी भाजयेच्या आयातीचें प्रमाण 30% उणें जालां. फाटल्या 5 वर्षांत FDIचें प्रमाण वाडपा सयत निर्गतीत लेगीत वाड जाल्या. जनतेक बऱ्या भलायकी सेवा दिवपाचे सरकाराचे यत्न आसा अशें मुखेलमंत्र्यांनी सांगलें. आयच्या अर्थसंकल्पीय अधिवेशनांत दरेक खात्या खातीर तरतुदी केल्यात त्यो हे प्रमाणे आसात. पर्यटन 16 कोटी, काजू महोत्सव 450 कोटी, दर्यादेग नितळसाण कार्यावळी खातीर 1 कोटी, पंचायत खातें 312 कोटी, कारखाने 145 कोटी, मिनाखणी खातीर 30 कोटी, मुखेलमंत्री देवदर्शनी येवजणे खातीर 850 कोटी, मुखेलमंत्री टॅक्सी सहाय्य येवजण 10 कोटी, विद्यार्थ्यांक शिश्यवृत्ती येवजणे खाला 6 कोटी, येरादारी खात्या खातीर 339.79 कोटी, म्हजी बस येवजणे खातीर 8 कोटी, भलायकी खातें 857 कोटी, नागरी विमान येरादारी खातीर 938 कोटी, जाल्यार बंदर खातें 49 कोटी रुपयांची तजवीज केल्या. देशी पर्यटकांत 22% जाल्यार विदेशी पोर्तुगेजांचे गोंय भोंवडेंत 3% वाड जाल्या अशी माहिती पर्यटन मंत्री रोहन खंवटे हांणी दिल्या. जाल्यार रशिया आनी UK सयत पोलंड,
उझबेकिस्तान, ताजिकिस्तान तशेंच हेर देशांतले पर्यटक लेगीत गोंया कडेन आकर्शीत जाल्यात अशी माहिती मंत्री खंवटे हांणी दिल्या. तशेंच गोंयांत येवपी पर्यटकांची आंकडेवारी मेळची म्हूण ट्युरिस्ट इन्फॉर्मेशन मॅनेजमेंट सॉफ्टवेअर म्हळ्यार टायम ही यंत्रणा चालीक लावची म्हूण 1 एप्रील सावन सगळ्या हॉटेलांनी सक्तीचें करतले अशी माहिती मंत्री खंवटे हांणी दिल्या. तशेंच आख्ख्या वर्सांत घडपी पर्यटनाच्या कार्यावळीचो खासा कॅलेंडर, वीरभद्र फेस्टिवल तशेंच हेर कार्यावळी आयोजीत करपाचो निर्णय पर्यटन खात्यान घेतला अशी माहिती मंत्री खंवटे हांणी दिली. गोंयचो पर्यटनाचो दर्जो देंवता, पर्यटकांचो आंकडो देंवता हे फाटभुंयेर पर्यटन खात्यान कितें उपाय येवजण्यो केल्यात असो प्रस्न सांतआद्रेचे आमदार विरेश बोरकार हांणी विचारिल्लो. ते फाटभुंयेर पर्यटन मंत्री खंवटे उलयताले. गोंयच्या पर्यटनाक विदेशी पर्यटकांचो तशेंच देशी पर्यटकांचो बरो प्रतिसाद मेळटा अशेंय तांणी मुखार म्हळां. ऑक्टोबर म्हयन्या सावन डिसेंबर म्हयन्याच्या काळांत गोंयांत ट्युरिस्ट खचाखच भरिल्ले आसतात. ह्या वेळार होम स्टे तशेंच हॉटेलांनी 75% ऑक्युपन्सी आसता अशी माहिती तांणी मुखार दिली. पर्यटनाक उर्बा मेळपा खातीर मये रेजिडेन्सीच्या जाग्यार खाजगी कंपनी मार्फत रिसॉर्ट उबारून चलोवपाचो प्रस्ताव आसा. हे विशींची निविदा गोंय पर्यटन उदरगत महामंडळा कडल्यान बेगीनूच जारी जातली. मयेचे आमदार प्रमेश शेट हांच्या तारांकीत लेखी प्रस्नाक पर्यटन मंत्री रोहन खंवटे हांणी ही लेखी जाप दिल्या. मये तलावाचो पर्यटन थळ म्हूण विकास करपाचो नवो प्रस्ताव पर्यटन खात्या कडेन येवंक ना अशें मंत्र्यांनी स्पश्ट केलां. मये तलावाचेर बऱ्याच वर्सां पयलीं पर्यटक व्हड संख्येन येताले. हे भायर बोटींग व्हड प्रमाणांत चलतालें. आतां पर्यटकांचो आंकडो उणो जाला. पर्यटकांक आकर्शीत करपी कसलीच कार्यावळ जायना. सरकाराची कितें येवजण आसा असो प्रस्न आमदार प्रमेश शेट हांणी केल्लो. सप्तकोटेश्वर देवूळ मये तलावाचेर पर्यटकांक उदकाच्या मार्गान व्हरप शक्य आसा हाचेर सरकार विचार कितें करता असोय प्रस्न तांणी केल्लो. सध्या सलीम अली बर्ड सँच्युरीक उदका मार्गान भेट दिवपाची सोय आसा. सप्तकोटेश्वर देवळा कडेन उदकाच्या मार्गान पर्यटकांक व्हरपाचेर विचार सुरू आसा अशें लेखी जापेंत मंत्र्यांनी जाप दिल्या. पणजी महापालिकेचो महापौर आनी उपमहापौर पदा खातीर वेंचणूक आयज पणजी महापालिकेंत जाली. हे वेंचणुकेंत रोहित मोन्सेरात हांची सेगीत 5व्या वेळार महापौर म्हूण नेमणूक जाल्या जाल्यार संजीव नायक हांची 4थ्या वेळार उपमहापौर म्हूण बिनविरोध निवड जाली. ह्या दोनूय पदांचेर तांचो कार्यकाळ 1 वर्सा खातीर आसतलो. ह्यो खबरो तुमी आकाशवाणी पणजी केंद्राच्या प्रादेशीक खबरां विभागा वरवीं आयकतात. गोंयचो GSDP म्हणल्यार गोंयचें एकूण राज्य उत्पादन 2024-25 वर्सा 1.21 लाख कोटी रुपया मेरेन पावपाचो अदमास आसा. जातूंत 13.87% वाड जावपाची अदमास आसा. मुखेलमंत्री डॉ प्रमोद सावंत हांणी गोंय विधानसभेत सादर केल्ल्या अर्थीक सर्वेक्षण 2024-25 प्रमाण 2024-25 वर्सा 1,21,309.02 कोटी रुपया आसतलो आनी 13.87% वाड जावपाची अदमास आसा. राज्यांतल्या खाणकाम भाडेपट्ट्याच्या लिलावा उपरांत आनी सरकारान हातांत घेतिल्ल्या वेगवेगळ्या मुळाव्या साधन सुविधा प्रकल्पांक लागून खण आनी खण वेवसाय परतून सुरू जावपाची अपेक्षा आशिल्ल्यान ही वाड जाल्या अशें अहवालांत म्हणलां. गोंय सरकारान 2024-25 वर्साच्या अर्थसंकल्पीय भाशणांत केल्ल्या 446 अर्थसंकल्पीय आश्वासनां मजगतची 441चेर म्हळ्यारच 98.80% कारवाय सुरू केल्या अशें मुखेलमंत्री डॉ प्रमोद सावंत हांणी मांडिल्ल्या कृती अहवाला वरवीं स्पश्ट केलां. संबंदीत आश्वासनांची अंमलबजावणी एक तर पुराय जाल्या वा सुरू आसा अशें अहवालांत नमूद केलां. मजगतीं 5 आश्वासनां म्हळ्यार 1.12% प्रशासकीय कारणाक लागून वगळ्ळ्यांत वा तुर्ताक थांबयल्यांत अशें अहवालांत नमूद केलां. अहवाला प्रमाण 279 विंगड कामां मजगतचीं 112 कामां म्हळ्यार 40% कामां आतां मेरेन पुराय केल्यांत अशें स्पश्ट जालां. खासदारांनी आमदारांक सरकारा कडल्यान जशें निवृत्ती वेतन मेळटा त्याच धर्तीचेर जिल्लो पंचायत वांगड्यांकय सरकारान निवृत्ती वेतन सुरू करचें अशी मागणी करपी थाराव आयज दक्षिण गोंय जिल्लो पंचायत वांगड्यांचे बसकेंत मंजूर केलो. गोंय शालांत मंडळाच्या फेब्रुवारी 2025 12वी परीक्षेचो निकाल 27 मार्च दिसा सांजवेळा 5 वरांचेर जाहीर जातलो. शालांत मंडळाच्या पर्वरी कार्यालयांतल्या परिशद सभाघरांत एका पत्रकार परिशदेंत निकाल घोशीत जातलो अशें गोंय शालांत मंडळान कळीत केलां. अंदूची 12वीची परीक्षा 10 फेब्रुवारी ते 1 मार्च मजगतीं जाल्ली. राज्यभरांतल्या 20 परीक्षा केंद्रांनी ही परीक्षा जाल्ली. मिनेजीस ब्रागांझा संस्थेन संस्कृत दिसाच्या शताब्दी वर्स सुवाळ्याचो एक वांटो म्हूण 28 मार्च 2025 दिसा वास्कोच्या MES महाविद्यालयाच्या जोड पालवान यादींतलो रवींद्र केळेकार हे साहित्यीक कार्यावळीचें आयोजन केलां. ही कार्यावळ 28 मार्चाक सकाळीं 10:30 वरांचेर महाविद्यालयाच्या सभाघरांत जातली. आनी खबरो सोंपोवचे आदीं परतून एक फावट मुखेल खबरो.
भारतीय जनता पक्षाचे सरकार संविधानाचो आदर करता. 2 एप्रिल सावन रस्ते करतना युटिलिटी डक्ट्स घालप सक्तीचें जातलें अशें मुखेलमंत्री प्रमोद सावंत हांणी सांगलें. विकसीत गोंय 2037 मेरेन पुराय करपाची मोख आसा. स्वयंपूर्ण गोंय मोहिमेक लागून भाजी तशेंच शेतमालाचें उत्पादन वाडलां अशें मंत्री प्रमोद सावंत हांणी सांगलें. पर्यटनाक उर्बा मेळपा खातीर मये रेजिडेन्सीच्या जाग्यार खाजगी कंपनी मार्फत रिसॉर्ट उबारून चलोवपाचो प्रस्ताव आसा. हे विशींची निविदा गोंय पर्यटन उदरगत महामंडळा कडल्यान बेगीनूच जारी जातली. पणजी महापालिकेचो महापौर आनी उपमहापौर पदा खातीर आयज पणजी महापालिकेत वेंचणूक जाली. हे वेंचणुकेंत रोहित मोन्सेरात हांची सेगीत 5व्या वेळार महापौर म्हूण जाल्यार संजीव नायक हांची 4थ्या वेळार उपमहापौर म्हूण बिनविरोध निवड जाल्या. आनी इतल्यान ह्यो प्रादेशीक खबरो सोंपल्यो. आकाशवाणी पणजी केंद्राच्या प्रादेशीक खबरां विभागा वरवीं तुमकां परतून आयकूंक मेळटल्यो प्रादेशीक खबरो फाल्यां सकाळीं 7:25 तो मेरेन नमस्कार.